फूल घालू काय हाफ देऊ काय काढू जायना ते गुड इवनिंग. आयचो जो प्रेस कॉन्फरन्साचो विशय आसा तेच्या पयलीं आमचे बरोबर गोवा प्रदेश काँग्रेस पार्टीचे जनरल सेक्रेटरी बाब जनार्दन भंडारी आसा. तशेंच आमचे गोवा प्रदेश यूथ काँग्रेसीचे अध्यक्ष बाब वरद माडोलकर. तशेंच आमचे कुमारजीचे ब्लॉक प्रेसिडेंट बाब विशाल वळवयकर. आयज जो विशय आसा आमचो तो आसा आमचो जी तुमकां खबर आठवण जाता आसतली नुसी नलिनी शीप, जी नाफ्ता शीप जी मुर्मुगांव पोर्टान येयलेली. तो जेन्ना नुसी नलिनी शीप जेन्ना मुर्मुगांव पोर्टान येयली तेन्ना काँग्रेस पार्टीन परत परत तो विशय लोकांच्या समोर हाडलेलो आनी लोकांक सांगलेलें की हेच्या फाटल्यान एक व्हडलोसो स्कॅम आसा म्हणून. आनी पुन्हा पुन्हा आमी हेजे बद्दल प्रेसा कडसून ब्रीफ केल्लेले. तशेंच आमी MPDचेर मोर्चा येयल्लो. तशेंच आमी नाफ्ता जे इनवॉल्ड आसलेले तेंच्या बद्दलूय उलयलेले. आनी ताका आतां ऑलमोस्ट पळोवपाक गेल्यार ही गजाल आसलेली ती 26 नोव्हेंबर 2019ची. ऑलमोस्ट आतां 1 वर्स जावपाक येयलेलें आसा. आनी आमकां सगळ्यांक खबर आसा नुसी नलिनीची हिस्ट्री जी आसा ती फाटली, ती बोट कशी बाबा MPD पोर्टान पावली हेजे बद्दल तुमकां चड म्हायती दिना. बट एक बारीकसो ब्रीफ करता की ही बोट पाकिस्तानानसून भायर सरलेली 10,000 मेट्रीक टन आमचे नाफ्ता कार्गो घेवन वांगडा. आनी ती कार्गो घेवन ती गुजराताक पावली. गुजराताक तेंच्यांनी 5,000 टन्स जे नाफ्ता आसली ती देंवयली. तेज्या उपरांत ती उरलेली 5,000 अनलोड करपाक लागून ती वेस्ट बंगाल वयताली कलकत्ता पोर्टाक. थंयसर वाटेर कोचीन पोर्टाक थंयसर एक ब्लास्ट जालो आनी थंयसर तेंचे जे क्रू आसले ते सगळे जाण क्रू बोट सोडून धांवले आनी इंजीन बीन ते बोटीचे आसले ते सगळे लासले आनी ती बोट तशीच उरलेली. तेज्या उपरांत ती कोचीन पोर्टार घेवपाक लागून खूब अपील केले ते ओनर्सान. हायकोर्टान गेले बट हायकोर्टान सुद्दां तांकां एलाव करुना थंयसर घेवपाक केरला हायकोर्टान. आनी ती बोट तशीच थंयसर उरली कितलेशे म्हयने. तेज्या उपरांत तुमकां खबर आसा कितें ती बोट थंयसून मुर्मुगांव पोर्टान पावली. विदावट मॅन पावर इंजीन नासतना ती बोट टो करून कोचीन पोर्टानसून मुर्मुगांव पोर्टान हाडली. आनी तेन्ना आमी सगळ्या काँग्रेस पार्टीन डिमांड केल्लेले कितें बाबा ही बोट जी कोचीनसून गोंयान पावली MPD पोर्टान पावली ही कशी पावली. तेजेर ना इंजीन तेजेर चलना ना तेजेर मॅन पावर आसा कांयच नासतना फक्त टो करून येदी व्हडली रिस्क घेवन कित्याक तेज्या भितर इतले डेंजरस कॅमिकल आसलेले नाफ्ता ती बोट बाबा टो करून हाडली MPDन. आनी तेन्ना आमी थंयसर डिमांड केलेले कितें बाबा तेंचेर FIR लॉन्च जावची जे सगळे जाण इनवॉल्ड आसलेले ही बोट MPDन हाडपाक लागून आनी ही केस आसा ती CBI कडेन दिवची म्हणून. आयज टोटल 26 नोव्हेंबर 2019ची गजाल ही जेन्ना बोट ती थंयसर गोंयान पावली आनी तेज्या उपरांत आयज 11 म्हयने जाले आनी काल तेजी चार्जशीट फायल जाता. आमचे कोस्टल पुलीस फायल करता हर्बर पुलीस स्टेशनाचेर. कोस्टल पुलीस आसा तेंच्यांनी आनी ती चार्जशीट फायल केल्ली आसा. तशीच CBIनूय आपली चार्जशीट फायल केल्ली आसा. बट एक मजेची गजाल पळोवपाक येता भितर जो स्कॅम आसा पळय तो स्कॅम कसो आउट जाता. कित्याक आमी तेन्नाच्यान तांकां सांगीत आसलेले की हेच्या फाटल्यान एक व्हडलो स्कॅम चल्ला. हेच्या फाटल्यान जो मास्टर मायंड आसा ताका एक्सपोज करपाची गरज आसा म्हणून. आयज 11 म्हयन्या उपरांत चार्जशीट जाल्लेली आसा आनी ही चार्जशीट जी फायल केल्ली आसा ती अगेन्स्ट हूम कोणाचेर फायल जाल्लेली आसा जाल्यार सगळ्यांत पयलीं जी कोस्टल पुलिसान जी चार्जशीट फायल केल्लेली आसा ती अगेन्स्ट द ओनर जी नुसी नलिनीची जी बोट आसली तेजो ओनर जो आसलेलो पुनीत आर्या आनी पवन आर्या हेंचेर केस फायल जाल्लेली आसा. आनी तेजे केस अशी फायल जाल्लेली आसा फॉर इलिगली एंकरींग 2,300 टन्स ऑफ नाफ्ता वेसल नुसी नलिनी एट MPD and endangering public safety and marine life by their illegal acts. सो अशी चार्जशीट फायल जाल्लेली आसा. आनी CBIची चार्जशीट जी फायल जाल्लेली आसा ती फायल अशी जाल्लेली आसा कित्याक सेंट्रल गव्हर्मेंटाक स्टेट गव्हर्मेंटाक 55 crores लॉस जाल्लेले आसा म्हणून. 55 crores लॉस जाल्लेले आसा.
सो ही 2 केसीस कोस्टल पुलीस आनी CBIची चार्जशीट फायल जाल्लेली आसा. 55 crores लॉस आनी जे 2 ओनर आसा तेंच्या फाटल्यान जाल्लेले आसा. हांव तांकां विचारपाक सोदतां, हे ओनराचेर केल्लेले आसा बरी गजाल, कित्याक दे आर ऑल्सो इक्वली रिस्पॉन्सिबल. बट आमी विसरूंक शकना जे मेन एक्यूज आसा, जो मेन मास्टर मायंड आसा, जे मनशाचो मोटीव आसलेलो ही बोट MPDन हाडपाक, हे मनीस कोण? आयज कोचीनसून जी बोट गोंयान MPDन पावता आनी MPDन पावून जेन्ना ती बोट ब्रेक वॉटर्साक धरता आनी थंयसून वादळ येता आनी ती ब्रेक वॉटर्सांसून वचून राजभवना कडेन पावता. आनी जेन्ना ती राजभवना कडेन पावता तेन्ना सगळे जाण गव्हर्मेंट जागे जाता आनी तेन्ना मागीर ती अनलोड करपाक म्हळ्यार नाफ्ता काडपाक लागून तेंचो सगळो प्रयत्न चालू जाता. तेन्ना तेंच्यानी आख्खे मुर्मा गोंयच्या लोकांक तशेंच आख्खे गोंयच्या लोकांची लायफ डेंजरान घातलेली. सो हे मनीस कोण फाटल्यान जी बोट बाबा हांगा हाडपाक लागून मास्टर मायंड कोण आसलेले, हेजेर चड चवकशी जावपाची आसा. आयज तेच्या बरोबर जे मेन एक्यूज्ड, हांव म्हणटा मेन एक्यूज जी बोट हाडपाक लागून, ओनर आसलो जाल्यार ओनर डायरेक्ट कोचीनसून बोट हाडूंक शकना. MPDन बोट येवपाक लागून MPDन परमिशन दिवचें पडटा, बाबा तुमी बोट घेवन या म्हणून. ती टो करून हाडली. टो करून हाडपाक लागून सुद्दां शिपिंगचो कायदो आसा, त्या शिपिंगाच्या कायद्या प्रमाणे तांकां परमिशन दिल्लेलें आसा आनी त्या प्रमाणे कायद्या प्रमाणे तेंच्यांनी ती बोट हांगा हाडलेली आसा. सो हेच्या फाटल्यान जर कोण मास्टर मायंड आसलेलो आनी जर कल्प्रीट आसा हेच्या फाटल्यान, जाल्यार ती MPD आसा आनी तेंच्या बरोबर तेंचो कॅबिनेट मिनिस्टर मिलिंद नायक जो अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर आसा तो. तेन्नाच्यान आमी सांगीत आसलेले ही नाफ्ता बोट गोंयान हाडपाक कसली गरज आसलेली. नाफ्ता ही गोंयान काडपाक लागून कसलीच फेसिलिटी ना. बोट जर रिपेर करपाक म्हणून हाडटाले तेन्ना तेंच्यांनी स्टेटमेंट केलेलो रिपेरिंगाक हाडला, जाल्यार गोंयान कसलेच रिपेरिंगाचे सोर्सीस ना. कित्याक थंयसर वेस्टर्न इंडिया शिपयार्ड आसलो तोवूय बंद पडलेलो आसा. सो कसलेच थंयसर फेसिलिटी नासतना ती बोट हांगा हाडलेली. सो हेज्या फाटल्यान एक हिडन एजंडा आसलेलो, जो मास्टर मायंड आसा हेच्या फाटल्यान जो हाडपाक ही बोट, तेजो हिडन एजंडा आसलेलो की बाबा ही बोट हाडून तो नाफ्ता आसा तो नाफ्ता अनलोड करून तेजेर पयशे करपाचो हो तेंचो मेन मोटू आसलेलो. आयज तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, बोट जर थंयसर गोंयान पावली जाल्यार ओनर आपूण स्वता हाडूंक शकना विदावट MPD परमिशन. आनी MPDन हें परमिशन दिवपाक लागून सुद्दां बाबा MPD कोणेन हें प्रेशरायज केलो, कोणेन तांकां सांगलें की बाबा ही बोट हांगा हाड म्हणून. सो हेजेरूय चवकशी जावपाची गरज आसा. कित्याक आयज तेन्नाच्यान आमी सांगत येयलेले आसा मिलिंद नायकान ही बोट हाडपाक लागून फाटल्यान जर कोण मास्टर मायंड आसा जाल्यार तो मिलिंद नायक आसलेलो. कित्याक तेणेन ही बोट गोंयान हाडलेली फक्त नाफ्ता काडपाक लागून आनी हेज्या भितर तेणें MPDक भितर इनवॉल्व केलेलो आनी MPDक तेणेन वांगडा धरून हांकां परमिशन दिवन हे थंयसर बोट हाडपाचें काडणें केल्लेलें आसा ते MPDन आनी मिलिंद नायकान. तुमकां सगळ्यांक उगडास जातलो कित्याक मिलिंद नायक ऑन रिकॉर्ड आसा, तो म्हणपाक लागलो कितें बाबा तेजे भितर नाफ्ता ना, ती स्लच म्हणून. तुमकां उगडास जाता आसतलो जेन्ना तो मिलिंद नायक एक रिस्पॉन्सिबल मिनिस्टर असो स्टेटमेंट तेणें कित्याक लागून केलो तेणा ती स्लच आसा म्हणून. कित्याक तेज्या फाटल्यान तेजो हिडन एजंडा आसलेलो, ती स्लच म्हणून वेस्ट ऑयल म्हणून ती काडपाची आसलेली तेका आनी ती काडून काणकोणा हायड्रो कार्बन जी कंपनी आसा तेका विकपाचो आसलेलो आनी ती ते थंयसरलो काडून ती नाफ्ता म्हणून विकपाचें आनी कितलेशे कोट्यांनी 15 कोटी सुमार तेजेर प्रॉफीट करपाचो हो तेंचो फूल फ्लॅश प्लॅन आसलेलो. सो आयज जर मेन इन्वेस्टिगेशन जावपाची गरज आसा जाल्यार ती MPDचेर जावपाची आसा आनी हेज्या फाटल्यान जो मास्टर मायंड मिलिंद नायक आसा बाबा ही बोट हाडपाक लागून MPDन हेजेर इन्वेस्टिगेशन जावपाची गरज आसा. आयज फक्त तुमी चार्जशीट ते ओनराचेर फायल करून आनी गोवोरमेंटाक 55 crores लॉस जाला म्हणून हेजेर सोपना हें. तुमी ही केस काबार करपाक सोदता कित्याक हेज्या फाटल्यान जर खरो जर गुन्हेगार कोण आसा जाल्यार ती MPD आसा, ती बोट थंय हाडपाक लागून आनी तर मिलिंद नायक आसा. आयज सांगा तुमी म्हाका MPDक कोणेन रायट दिला, MPD कोण परमिशन दिवपाक बाबा एक बोट जी अनमॅन शीप आसा, अनमॅन शीप म्हणटाले आमी, जे शिपाचेर ना एक क्रू मेंबर आसा ना तेजे इंजीन चलना आनी जेजेर डेंजरस कॅमिकल आसा नाफ्ता असली ताका परमिशन दिवपाक हाडपाक लागून ती बीन टो करून हे खंय तरी हेज्या फाटल्यान एक व्हडलो रॅकेट आसा. हो रॅकेट फायन करपाक लागून हांव मागता पुलिसां कडेन आनी CBI कडेन बाबा हेजेर इन्वेस्टिगेशन जावपाची गरज आसा. फक्त तुमी त्या ओनर्साचेर एंडेंजरींग पब्लीक लायफ म्हणून सांगून हें काम जायना.
सो ही नुसी नलिनी जी बोट गोंयान पावली कशी पावली हेजेर गरज आसा कितें इन्वेस्टिगेशन प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन जावपाचें. त्याच प्रमाणे तुमकां परत एकदां उगडास करून दिता जेन्ना नुसी नलिनीचो इशू चलतालो तेन्ना आमी एक काँग्रेसीचें डेलिगेशन आमचे लेड बाय आमचो लिडर ऑफ ऑपोजिशन आसा दिगंबर कामत तेणेन एक डेलिगेशन घेवन तेजे भितर हांवूय आसलेलो म्हाज्या बरोबर जना जावं वरद जावं आमी एक 10 जाणांचें डेलिगेशन मेळयलें वचोन आनी तेन्ना सीएमाक आमी मेळ्ळे आनी सीएमाक सगळो हो इशू आसा नुसी नलिनीचो तेन्ना सांगलें आनी तेन्ना सगळें आमचें आयकून घेतलें आनी तेन्ना तेणें आमकां फक्त इतलोच रिक्वेस्ट केल्लो सद्या आमचें मेन काम आसा ती राजभवना कडेन पावलेली आसा सो तांकां चड हुस्को आसलो ती राजभवना कडेन पावलेली आसा गव्हर्नराच्या घरा कडेन फाल्यां कितेंय जालें ते रिस्पॉन्सिबल स्टेट रिस्पॉन्सिबल सो पयलीं आमकां ती नाफ्ता खाली करूंक जाय आनी नाफ्ता खाली करतात आपूण तुमकां प्रॉमीस करता म्हणून सांगलें ताणें कितें आपूण चेअरमॅन जो एमपीटीचो चेअरमॅन आसा तेजेर एफआयआर लॉन्च करतलो म्हणून आयज पर्यंत चेअरमॅनाचेर एफआयआर लॉन्च जाल्लेली ना. सो आयज जेन्ना चेअरमॅनाचेर इन्वेस्टिगेशन जायना बाबा परमिशन तांकां कशें दिलें हेज्या फाटल्यान जो मनीस आसलेलो ताका परमिशन दिलें तेज्या उपरांत हांव गोवोरमेंटा कडेन परत मागता कितें बाबा जो हो टोटल इन्सिडन्स आसा नाफ्ता बोटीचो नुसी नलिनीचो हेजेर गोवोरमेंटान वीथ वायट पेपर क्लियर कट हेजेर भायर येवपाची गरज आसा कित्याक हेजे भितर तुमी जे दामून दवरलेले आसा सो ते दामून दवरपाचें जें कार्य केल्लेलें आसा ह्या गोवोरमेंटान तें आमी सोंसून घेवपाना आमचे मुर्मागांवचे लोक घेवपाना गोंयचे लोक घेवपाना कित्याक हेंच्यांनी ही बोट हाडून लोकांची लायफ डेंजरान घातली बट देवाच्या कृपेन आयज देवान आमकां वाचयलेलो आसा थंयसून आनी कांय घटना जायनासतना हांगसून सेफ जाल्लेले आसा बट आयज जी इन्वेस्टिगेशन जे उतार दिल्लेले गोवोरमेंटान हेजेर आतां तांकां क्लियर येवपाची आसा तेज्या लागून आमी मागता कितें बाबा वायट पेपर गोवोरमेंटान क्लियर करपाची गरज आसा ही नाफ्ताचेर फक्त ती तुमी चार्जशीट फायल करून ओनराचेर हेजे बाबतीन कांयच जावपाना. मेन इम्पॉर्टंट थिंग आसा कितें बाबा ही बोट पावली कशी गोंयान हाडली कोणें हेजेरच इन्वेस्टिगेशन जावपाची गरज आसा. तेज्या उपरांत ती बोट थंयसर उरली खाली ती केल्या उपरांत बोट थंयसर हाडून दवरल्या उपरांत हांव परत गोवोरमेंटाक विचारपाक सोदता भितरली ती नाफ्ता आसली ती गेली खंय हू हॅज रिसीव्ड जे पयशे आसलेले बट नाफ्ता विकली जाल्यार ते पयशे मेळोंक जाय कोणाक विकली ते पयशे खंय गेले जे नाफ्ता सेल केला पळय तेजे पयशे खंय गेले कित्याक आमकां एज पर आमचें इन्फॉर्मेशन आसा नाफ्ता ती दुबय धाडलेली आसा अंडर बॉन्ड कार्गो शीप जी कार्गो शीप आसलेली बॉन्ड कार्गो शीप तेज्या अंडर ही नाफ्ता दुबय धाडलेली आसा आनी ही नाफ्ता जी दुबय धाडली जेन्ना दुबय धाडून ती विकली जाल्यार ते पयशे कोणाक येयले गोवोरमेंटाक येयले ते ओनराक गेले एमपीटी कडेन येयले सेंट्रल गोवोरमेंटाक गेले कोणा कडेन गेले हे पयशे आनी जी जेन्ना थंयसून नाफ्ता भायर वयताली जेन्ना ते टॅक्स भरनासतना कित्याक जो इम्पोर्टेड कार्गो आसलेलो फ्रॉम पाकिस्तान दुसऱ्या कंट्रीनसून येयलेलो जेन्ना तो खंयच्या कंट्रीन येता ताका थंयसर 200% ड्युटी लागता जी ड्युटी तेंच्यांनी भरला तिवूय ड्युटी भरनासतना ही नाफ्ता गेली खंय हेजेर क्लियर कट गव्हर्मेंटान येवपाची गरज तेज्या वांगडा जी शीप आसलेली बोट आसलेली नुसी नलिनी ती बोट गेली खंय जर ती बोट स्क्रॅप केली जाल्यार ती स्क्रॅप केले ते पयशे गेले कोणाक कित्याक बोट काय गव्हर्मेंटाची न्हू बोट आसलेली ओनराची सो ते पयशे ओनराक गेले कित्याक तो पर्चेजर जो आसलेलो तो पाकिस्तानी आसलेलो ताका मेळयली ती बोट तेणें घेतली आनी तेणें ती स्क्रॅप केलेली सो ती स्क्रॅप केल्या ते पयशे जे मेळ्ळे ते कोणाक येयले ओनराक गेले गव्हर्मेंटाक मेळ्ळे काय एमपीटीक मेळ्ळे हेजेरूय आजून क्लियर कट कांयच सांगलेलें ना आनी हेजे बद्दल चार्जशिटान खंयचरूच कांय मेन्शन केल्लेलें ना. सो आयज दुबाव मारता कित्याक बाय नाफ्ता जो कोट्यांनी नाफ्ता आसलेलो 15 कोटीचो नाफ्ता आसलेलो तेज्या वांगडा आमची जो बोटीचो कॉस्ट आसलेलो तो अरावंड एक 250 क्रोर्साचो कॉस्ट आसलेलो ही बोट आयज गेली खंय आनी हे पयशे कोणा कडेन गेले. सो हांव इमिजिएटली आमी डिमांड करता आयज गरज आसा आयज कित्याक बाबा हेजेर इमिजिएटली एफआयआर लॉन्च जावपाची गरज आसा एमपीटीचो जो चेअरमॅन आसा तेजेर पयली एफआयआर लॉन्च जावपाची गरज आसा तेज्या बरोबर जो मास्टर मायंड आसा मिलिंद नायक तेजेर एफआयआर लॉन्च जावपाची आसा कित्याक आयज सीएम आपल्या कॅबिनेट कलिगाक प्रोटेक्ट करपाक लागून ताका सायडीक काडपाची गरज सोदता पळय ते करचें न्हू हेजे भितर जो मनीस इनवॉल्ड आसा हे क्लियर कट येवपाची गरज आसा कित्याक आयज जशी नाफ्ताचें जाल्लेलें आसा कित्याक आमकां मुर्मागांवान आमकां खबर आसा आयज मुर्मागांवाचे लोक जे आसा तशेंच गोंयचे लोक एक आमी टायम बॉमाचेर बसलेले आसा
ही नाफ्ता जाली गोंय आमच्या मुर्मगांवा पोर्टान येता. अमोनिया टँक आसा ती आमच्या मुर्मगांवा पोर्टान आसा. कोल्ड हँडलिंग आसा तो आमच्या मुर्मगांवा पोर्टान आसा. आयज जे त्रास जाता मुर्मगांवच्या लोकांक लागून तशेंच गोंयच्या कोलाक लागून आख्खे गोंयच्या लोकांक, सो हे सगळे त्रास जे करता थंयसर तो एकूच मनीस आसा ताचो कॅबिनेट कलीग मिलिंद नायक, हे तो सगळे ऑपरेट करता. कोली तो ऑपरेट करता, अमोनिया तो ऑपरेट करता. थंयसर जितले ऑपरेशन चलता ट्रान्सपोर्टाच्या पोतान लेबराच्या पोतान सगळे तो हँडल करता. आनी जर CM जर ताका परत परत जर प्रोटेक्ट करतलो जाल्यार म्हाका दिसता एक मनशाक लागून आख्खे गोंयचे तुमी वाट लावं नाका. कित्याक आयज हो त्रास जाता तो आख्या मुर्मगांवा लोकांक तशेंच आख्या गोंयच्या लोकांक जाता. सो इमिजिएटली हांव मागता, डिमांड करता कितें ही FIR आसा ती लॉन्च जावपाची गरज आसा MPDच्या चॅरमॅनाचेर तशेंच मिलिंद नायकाचेर. कित्याक दे वर द मास्टर मायंड आनी तेंच्यांनी परमिशन दिलेलें MPDन ताका ती बोट हांगा हाडपाक लागून. सो मागता कितें इमिजिएटली हेजेर एक्शन जावपाची गरज आसा. नाजाल्यार फुडलें जें एक्शन आमी घेवपाचें पार्टी भितर आमी काँग्रेस पार्टी आमी डिसायड करतले. आनी ही जी जे पर्यंत हे गोवोरमेंट हेजेर वायट पेपर हाडना ते पर्यंत आमी ओगी बसपाचें ना. कित्याक हो इशू आसा तो लोकांचो इशू आसा. कित्याक लोकांक तेंच्यान तेन्नाच्यान फुटेत येयलेले आसा. सो आनी फुडें लोकांक फुटोवपाची गरज ना, हेजेर क्लियर कट येवपाची गरज आसा. डेफिनेटली कित्याक आमकां CMन प्रॉमीस केल्लो हेजेर कितें बाबा आपूण चॅरमॅनाचेर FIR लॉन्च करतलो म्हणून. सो आजून पर्यंत चॅरमॅनाचेर FIR लॉन्च जाल्लेली ना. कित्याक तो कित्याक प्रोटेक्ट करपाक सोदता चॅरमॅनाक. कित्याक चॅरमॅनाचेर जर FIR लॉन्च जाली जाल्यार तेजे कलिगाचें नांव जो मिलिंद नायक आसा तेजें नांव एक्सपोज जातलें भितर. सो तेज्या लागून ताणें म्हाका दिसता खंय तरी आजून पर्यंत चॅरमॅनाचेर FIR लॉन्च करूना. कित्याक सद्या तर मेन एक्यूज कोण आसा तो चॅरमॅन आसा. कित्याक तेंच्यांनी परमिशन दिल्लेलें आसा. सो ते FIR तेजेर लॉन्च करपाक सोदना. कित्याक म्हाका दिसता तेजे कलिगाचें मिलिंद नायकाचें नांव भायर येतलें, पब्लिकली जातलें म्हणून. कित्याक बाबा ही वॉज द इन्स्ट्रुमेंट, ही वॉज द मास्टर मायंड टू गेट दॅट शीप गोंयान हाडपाक लागून म्हणून म्हाका खंय तरी दुबाव मारता हें करना. तेज्या पयलीं सुद्दां आमकां गरज पडली, तेजेर जर कांय जायना जाल्यार आमी कोस्टल पुलिसाकूय मेळटले, थंयसरलो इन्चार्ज कोण आसा ताकाय मेळटले आनी ताका सांगतले बाबा हे सगळे जे पॉयंट्स आसा ते हेजे भितर इन्वेस्टिगेशन जावपाची गरज आसा म्हणून. कित्याक ऑलरेडी पयलीं आमी मेमोरंडम दिल्लो आसा आनी तो मेमोरंडम आजून पर्यंत तेंच्यांनी आमकां रिप्लाय केल्लो ना कितें केल्लेलें आसा तें. पळय CMचो पर्सनल बेनिफीट आसा काय ना हो आजून पर्यंत तेजे भितर दुबाव आसा. हांव क्लियर कट सांगूंक शकना CM, बट CMचो इतलो मात हांव तुका सांगूंक शकता 100% तो फक्त आपल्या कलीग जो आसा मिलिंद नायक, जो तेज्या कॅबिनेटान आसा अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर, ताका प्रोटेक्ट करपाक लागून म्हाका दिसता हो सगळीं नाटकां करता. कित्याक मिलिंद नायक इज द मेन मास्टर मायंड ही बोट हाडपाक लागून. सो मिलिंद नायकाक प्रोटेक्ट करपाक लागून म्हाका दिसता मिलिंद CM आसा पळय आमचो गोंयचो तो खंय तरी मातसो फाटीं फुडें जावपाक लागलेलो आसा. सो आतां पळय आतां ऑलरेडी चार्जशीट जाल्या, CBIनूय चार्जशीट केले. CBIन 1600 पानाचे हे केलेले आसा, चार्जशीट केलेले आसा, कोस्टल पुलिसान केलेले आसा सगळें. बट हेज्या भितर आख्या इन्सिडंटा भितर हे चार्जशिटा भितर खंयसरूच तेंच्यांनी MPDक भितर इनवॉल्व केल्लेली ना, मिलिंद नायकाक इनवॉल्व केलेलो ना, जो मनीस ही बोट हाडपाक लागून जो रिस्पॉन्सिबल आसलो ताका भितर इनवॉल्व केलेलो ना. सो जर हेचेर जर एक्शन हे घेयना जाल्यार नेक्स्ट स्टेप तुमी म्हणटा पळय तशें आमकां कोर्टान वयची सुद्दां पडली जाल्यार आमी कोर्टान वयपाक तयार आसा. What is the connectivity between the Milind Naik and MPT? Does he has any agency over there? Definitely, Milind Naik has his own agency over there in Mormugao Port in the name of MN Construction. It is his. He was earlier into construction line, so same license he has taken on stevedoring, transportation, cold handling, everything. Entire Mormugao Portan, जितले activities जाता पळय तेच्या भितर सगळी activities is handled by Milind Naik. It is open to all the people in Mormugao. So he is doing all the illegal activities. Even this NAFTA ship was been bought because he wanted to make money out of that NAFTA. And being in government, he is taking the total advantage because at state also their BJP government is there and central भी BJP चा government असल्या कारणान MPD is listening to them. MPD has sold themselves to this Milind Naik. आणि MPD ज्या मिलिंद नायकाक जाय पळय त्या प्रमाणे MPD थंयसर वागता. So on this regard, will you file any RTI as on the money where the money went? So definitely that is what, if we are going to meet the concerned person, the in charge of coastal police, and definitely if nothing goes right, we'll definitely go ahead with that PII.